सरशी पावला तुझे सरशी रात म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रात म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसूं जेजू तें जिवीत जोडूंक जेजू सरशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो हांगा आसले आमी खंडीत जावन आमच्या पोडारा खातीर आमच्या भुरग्यांच्या पोडारा खातीर तांच्या शिकपा खातीर आनी प्रत्येक तरां तांच्या काजाराच्या ह्या लग्नाच्या त्या कार्या खातीर खंडीत जावन तुमी पुंज येयला तुमी एफडी केल्या ह्या तुमी विंगड ताका म्हणून बँकान दवरला वैगिनी वैगिनी होर्यकले सेक्युरिटी म्हणून आमची पाती आनी आमचो विश्वास कोणाचेर दवरून जेता पयशांचेर दुडवाचेर ह्या आमच्या फंडाचेर आनी त्याच वरवीं आज आमकां सरस परतावन मेळचो आदार सुकला आज आमकां आयको मेळटलें तूं केदाळा यशस्वी जाताय तूं केदना जैतेवन जाताय जेदना तुजो संपूर्ण विश्वास तूं देवाचेर दवरून जियेताय तेदना देखून आज देवाचें उतर आयकून तरी न्ही कोणाचेर आमचो विश्वास न्ही दोडवाचेर आमचो विश्वास न्ही आमच्या शिकपाचेर ह्या जन्माचेर आमचो विश्वास न्ही आमच्या कुडीच्या भलायकेचेर ह्या सक्तेचेर आमचो विश्वास तुजो आनी म्हजो विश्वास आमी दवरीचो कोणाचेर रसनाराचेर तुका आनी म्हाका आमकां रसलेल्या रसनाराचेर तुका आनी म्हाका आमकां पोसनाराचेर तुका आनी म्हाका आमकां राखच्या राखोनदाराचेर आनी तो आनी कोणी न्ही तो जावन आसा तुजो म्हजो आमचो जेजू त्या जेजूचे विश्वास दवरूंक आमी सुकले आमता ताजे लागच्या बॉक्सांनी मागया हेरां की तांचो विश्वास जेजूचेर दवरूंक आमी तांकां वाट दाखोवंक सुकले तर एकामेका लागच्या बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो गोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां सोसणेच्या जिविता पावो आमेन सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर प्रेस्ता काकळूत कर प्रेस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन
हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सगळी छाब मोगळा बापा तुका कार्याका आनी साद्यावाक तुझ्या पुता जेजू ते संपूर्ण तरान वळखून आज आमचो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास तुझे दोन जीव तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी आमेन जेरेमिया पुस्तकांतले वाचप अवास्वार 17 वळ 5 ते 8 पर्यंत जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्सेस 5 to 8 जाणवायेच्यो सांगण्यो सरेस्पर अशें म्हणटा जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशांच्या शक्तीचेर पातयेता जो मनीस आपले काळी सरेस्परांतावन पयस करता तो मनीस शिरा पडलेलो जावं तसलो मनीस हारण्यांच्या जिलकुटा सारको बरें आयल्यारी तसो परिणाम तो बगिना कित्याक अरण्यान सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते खारे भुंयचेर तो जियेता जो मनीस सरेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतेल्या रुखा सारको गरमी येताना ताका भिरांत ना ताची पानां सदांच पाचवी सुके दाडीच्या वर्सा ताका परवाना आनी फळां दिल्या बगार तो केदीस रावाना देवाचे उतार हे देवाचे वडपकार विश्वास दवर देवाचे विश्वास दवर जेसूचे विश्वास दवर देवाचे विश्वास दवर जेजूचे विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नाका विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नाका कोरिंथकारांक बरयल्ले पयले पद अवस्वर 15 वळ 12 ते 20 1 Corinthians chapter 15 verse 12 to 20 मेल्ल्यांचे जिवंतपण सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हण तुमच्या भितरल्या तोडांनी म्हणजे कशें मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना तर क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवंक ना आनी जर क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ तुमचो बावर्ती व्यर्थ तितलेंच न्हय आमी देवाचे फडकिरी साक्षी जाता कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हण आमी साक्ष दिल्या कित्याक मेल्लीं जिवंत जायनात तें खरें जाल्यार ताणें क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवंत करूंक ना म्हण जालें कित्याक जर मेल्लीं जिवंत जायनात तर क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना आनी जर क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो भावार्थाकच व्यर्थ तुमी आनीकी तुमच्या पातकांतच आसात तितलेंच न्हय क्रिस्तांतय मरोन गेल्लीं सगळीं नाश जाल्यान म्हण जालें ही जिणी मात्र लेगून क्रिस्तांतय आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सक्तां प्रास चड निर्भागीपणाची पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला
मरण पावलेल्यान मेल्ल्यांतली उठयतले म्हण तो जामिनी जाला. देवाचे उतर हे. देवाचे ओडपकार. Hallelujah, सर्वेस्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्वरा जय जय जय. तुझो सरातल्या भक्तीनी आता तुझी सनियमा पूर्वे नाव पाळटा. तुझे सरोपादेश आवते पातेता सोम्यातान सोमो करता. हालेलुया, सर्वेस्वरा जय जय जय. हालेलुया, सर्वेस्वरा जय जय जय. हालेलुया, सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वळ 17 आणि उपरांत 20 तावन 26 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 6, verses 17 and then 20 to 26. उपरांत जेजू तांच्या सांगता दोंगर देवून येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जोमो ताचे भोंवारी आसलो. उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो, तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, देवाचें राज्य तुमचें. तुम्ही आतां मुखेल्ली कितली भागी, तुम्ही दोदोशी जातल्यात. तुम्ही आतां रडटलीं कितली भागी, तुम्ही आसतल्यात. मनशापताचे शीस जाल्ले पासत मनीस तुमकां द्वेशीत जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घालून वा तुमकां खेंडून तुमचें नांवच खोटें म्हणून तुमकां तिरस्कार करते जाल्यार तुमी कितली भागी. त्या वेळार तुमी संतोष पावा वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सर्गा राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक येस परी चलयल्ले. पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी आतां सुद्दां दोशी जाल्यात. हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती असलेल्यांक, तुमी भुकेतेल्यात. हाय तुमकां आतां हसतेल्यांक, तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात. हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक, तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच पुगारल्ले. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, देवाचें राज्य तुमचें. ह्या संवसारांत जेजू खातीर हो संवसार साडून दुबळीकायांत जियोवच्या आनी जेजूक मानवाच्या रितीन जियोवच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. 3 दिसां पयलें संजेर ते एक जाण अक्रिस्तांव भाव म्हाका मेळूंक आयले. गाडयेर आयल्यात कारार. आनी जेन्ना हांव तांकां मेळोंक गेलो तांणी म्हाका एक इन्विटेशन दिलें आनी एक ब्रोशर दिलो आनी म्हळें अशें जालें आमचें कार्य आसा, तुमी आमकां 2 क्विंटल तांदूळ दान दिजय म्हणून. हांवें सांगलें हांगाय तेंच चलता. दुबळ्या धाकट्यांक खंयच्या रितीन आमी बरें करयेत दिवयेत, आमी दिवनूच आसा. तुमी करचें तुमी करा, आमी करचें आमी करता म्हणटाना निमाणे तांणी म्हळें तुमचेर विश्वास दवरून आमी आयली. हांव तुमी म्हाका आमकां खाली हातांनी फाटीन धाडटात गी म्हणटाना हांवें म्हळें मनशांचेर केदींकच विश्वास दवरिनाकात, विश्वास देवाचेर दवरा आनी वसा म्हळें. 3 दिसां पयलें जाल्लें घडीत. विश्वास मनशांचेर दवरिनाकात, विश्वास देवाचेर दवरा आनी वसा. आज आमी मनशांचेर विश्वास दवरून येता, कांय आमकां मेळना.
आमचे मध्ये हो भाव माता बसोन आसा जायते फावटी उक्त्यान हांगासर सकाळ मुखार ताची परिस्थिती कितें म्हणून जेजू मुखार ताणें उसारली. कोणाय लागीं ताच्या परिस्थितींत ताच्या गरजेंत कोणाय लागीं ताणें विचारूंक ना मागोवंक ना. पण हांगा उक्त्यान जेजू लागीं ताणें मागले आनी कितल्याच जाणांनी ताका कुमो केल्या म्हणल्यार ताका कळीत आसा मात्र न्ही हांगा त्या खातीर जेजूक ताणें अर्गां दिल्या. कोणाक उलो मारलो ताणें? कोणें ताका कुमो केली? जेजूच्या भुरग्यांनीच ताका कुमो केली. कित्याक जेजून तांच्या मोतीक गेला. हांगा एकलो भाव आसा, गरजेंत आसा, असहायक जावन आसा, आदार नासतना आसा. म्हज्या नांवान ताका या तिका या तांकां आदार दी, कुमोक दी. हें दैवीक मिसांव फाटल्या 27 वर्सां जावन अशेंच चलोवन आसा भाव. हांव ट्रिनिटी घरांत अशेंच आमचें शुक्राचें शनवारचें मागणें चलोवन व्हरता आसतना अचानक सुमार वर्सां उपरांत, सुमार 10-12 वर्सां उपरांत बॉम्बेतान गोबायल आयली. तांची वळख म्हाका मेळोंक ना. आनी मी हें मागणें जाल्ल्या नंतर भायर येताना वळख मेळोंक ना गे म्हणून. ना मेळोंक ना म्हणून वळख सांगच्या बदलाक तांणी अहंकार उलयलो. थंय आसतना आमी एका कुडाक 1 लाख दिल्लो म्हणाले. वय गी तो 1 लाख त्या कुडा खातीर तर करशिल्ला, तें कूड थंय आसा हांगा ना म्हणे. आज भयणीनो, अनेका भावान तुज्या गरजांत आमी पावल्या. तुका जाय तेन्ना आमी हें दिलां. तूं आतां आमच्या गरजांत पावनाय. हांवें सांगलें हांव केन्नाय तट्टेंकान घेवन तुमच्या लागीं मागोवंक येवंक ना. तुमी दिलां तर सोम्यान तुमच्या मतीन घालां आनी तुमचें उदारपण तुमी दाखयलां. ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर देखून अशें उलयनाकात म्हळ्यार. साबार फावटी भाव भयणीनो हांवें केलें, हांवें दिलें, हांवें हाडलें, हांवें दवरलें न्ही उपकाराक पडाना. देखून साज पयल्या वाचपांत आमी आयकता जेरेमियाच्या बुकांत 17:5-8 पर्यंत ऐका. वयर कितें बरयलां? जाणवायेच्यो सांगण्यो. ही जाणवाय आपणाया. ह्यो सांगण्यो न्ही, हे उतार. व्हडले एका भयणीन हांगा मागतना आमी फादर जेरीचे उतार आयकूंक आयल्या, आमच्या भावांचे उतार आयकूंक आयल्या. आमचे उतार न्ही भावा भयणीनो. कोणाचे उतार? सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता, जिवेता वाट म्हजी उजवाडायता, धैर्य देता, बळ दिता, सदां भळता, जिवेत म्हजे. हांगा आमचे उतार आयकूंक येनाकात. तुमी कितें जातात मागीर निराशी जावन वेतात. कोणाचे उतार आयकूंक येया? कोणाचे उतार आयकूंक येया? त्या दाळा मात आमी सुफळ जाता. देखून ह्यो जाणवायच्यो सांगण्यो मदें मदें हे जाणवायच्यो ओपाऱ्यो, हे जाणवायचे दाखले, हे जाणवायन बरलेलीं गितां आमी कित्याक गायता? आतां ऐका. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता. कोण म्हणटा? फादर जेरी सांगता म्हणा नाकात. हांव काल तुमकां हांव खंय बरयलां, कितें बरयलां म्हणलें आमच्या गरजे प्रमाणे आमी काण दिता. सर्वेस्पर देव तुका म्हाका आमकां हांगासले हर एकल्या म्हणटा, जो मनीस, कोण तो मनीस? मनशाचेर विश्वास दवरता, मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सक्तेचेर पातयेता. आनी कोण तो मनीस मनशाच्या सक्तेचेर पातयेता? जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परांतल्यान पयस आनी करता, कोण तो मनीस आपले काळी सर्वेस्परांतल्यान पयस करता, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. ताचेर शिराप पडटा. तुजें काळीज तुवें सर्वेस्परांतल्यान पयस केलां तर, आनी तुजो विश्वास तुवें मनशांचेर दवरून तुजी येताय तर, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. शिराप पडलेलो जावं म्हणटा देवाचे उतर. देखून हांवें कितले फावटी तुमकां सांगलां मनशांचे विश्वास दवरी नाकात. आत्तां आमी गायलें तें कंतर, विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू जेजूचेर, विश्वास दवरू आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडिनाका, विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू जेजूचेर, विश्वास दवरू आत्म्याचेर,
विश्वास तो सांडी जुआ शुभ वर्तमान आवाज वर 14 वळी 1 जेजून म्हणले उतरां जॉन चॅप्टर 14 and verse 1 तुम्ही कळवळचे नाही कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरी विश्वास दवरा जेजूनच म्हणा कोणाचेर विश्वास दवरीचे आणि कोणाचेर विश्वास दवरीचे आज हे गरजेचे कळवळचे नाही कोणच्याय परिस्थितीत कळवळ नाकात कळवळचे नाही कोण काढचे नाही पियेवचे नाही केन्नाय तुम्ही कळवळचे नाही कोण काढचे नाही बियेवचे नाही केन्नाय तुवें जेजूच्या आता जेजूच्या उजवाडान धैर्यान जिये जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान धैर्यान ही 27 वर्सां वशेंत जियेला ताज्या नांवान ताज्या उजवाडान ताज्या मोगान ताच्या एकवटान कांयच उणें जावंक ना कांयच उणें जावचें ना कांयच उणें पडचें ना खंय पडलें तुमी पळयलां न्ही कितलो काळ तो न्हू साबार वर्सां तुमी देवाचे उतार आयकूंक येतात कांय कितेंय उणें पडलें तुमकां बगलांगी कोणाच्या माथ्यार आमी वजें घालांगी कित्याक म्हजो विश्वास म्हज्या सरस्परा देवाचेर म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर म्हजो विश्वास म्हाका चलोवच्या म्हाका प्रेरण दिवच्या म्हाका जाणवाय दिवच्या म्हाका सता नितीन वाट दाखोवच्या पवित्र आत्म्याचेर म्हजो विश्वास हांव खाली साक्ष दितां म्हजो विश्वास हांवें कोणाचेर दवरला न्ही मनशाचेर सिराकाच्या बुकांत बसो 2:18 सांगता न्ही सिराक चॅप्टर 2 verse 18 कितें म्हणटा सिराकाच्या बुकांत बसो 2:18 आम्ही सर्वेस्पराच्या हातान आम्ही पडोया सरस्वरच्या हातान पडोया पूण मनशाच्या हातान नाका आज मनशाच्या हातान पडोन एजंटाच्या हातान पडोन कोणी सांगले म्हणून तांच्या हातान पडोन आज ते जण आनी राखोन आसात हाज्या पयलीं हांवें तुमकां एक सांगलें न्ही एकलो म्हाका फोन करून म्हणटा 6 म्हयन्यांत हांव गांवांत आसा 6 म्हयन्यांत हांव राखोन आसा कोणाक गी म्हळें विजाक खंय साबार एजंटांक हांव मेळ्ळो कोणाय तो कांय जावंक ना जावचें ना म्हळें एजंट कितें तुजें बरेंपण आशेवन बसल्यात की तांकां खंय कमिशन मेळटा खंय कोणातून कितें पिळूंक मेळटा ते राखोन आसा देखून एजंटाच्या हातान ती पडा नाकात भाव भयणी खंयच्याच कामाक एजंटाच्या हातान पडा नाकात कित्याक जायत त्या एजंटांनी कितलें लुटलां म्हणलें तुमी जाणात आनी थोड्यांक कितलें लुटलां की म्हजे मुखार म्हजे कडेन थोडे दाखले आसात एकलो भाव ताका इस्रायला वचपाचें म्हणटा इतले लाख दिले इतलीं वर्सां सतयलें ताका विजा दिवना ताणें निमाणे हो भाव जीवघात करून मरता आनी ताज्या टेलिफोनाचेर म्हजो नंबर आसलो देखून थंयचो स्टेशन असो येस म्हाका फोन करीत आसता आजी तुका वळख आसा गी म्हणून हांवें सांगलें कितें जालें ह्या भावान हांगा सुसायड केला तुमी खंडीत जावन कितें निराशी जातले पूण जेजू सवय आसलो कोणूच निराशी आमी वचता न्ही रोमाकारां पयल्या पत्रांत हांव 10 आनी वळ 11 कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 10 verse 11 रोमाकारां पयलें पत्र हांव 10 वळ 11 कित्याक पवित्र पुस्तक असं म्हणटा पवित्र पुस्तक कशें म्हणटा ताका सत म्हणतलो ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना. कोणूच लजेक पडचो ना. काल कितल्यो बऱ्यो 2 साक्ष्यो आमी आयकल्यो टिचेरीच्यो डॉटी टिचर भुरग्यांक शिकोवच्या खातीर हात सोडोवंक ताजे ब्लॅकबोर्ड हात सोडयतना 6 बोटां आयलीं खंय सगळीं हांसतालीं खंय सगळीं हांसता म्हणटा कितें करचें म्हणून कळीत नासतना जेजूक उलो मारलो जेजू ताका दाखोवन दिलें निमाण्या बांकार बसलो एकलो भुरगो आसलो खंय ताका आपयलें उठ ये म्हणून आनी त्या भुरग्याक हातांत 6 बोटां आशिल्लीं खंय ऋतिक रोशनाक आशिल्ल्या बरी कोणें तिका लजे घालूंक ना कितें वाचलें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा पवित्र पुस्तक कशें म्हणटा ताका सत म्हणतलो ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना कोणूच लजेक पडचो ना डॉक्टर टिचरीन आनी एक साक्ष दिली दुसऱ्या टिचरान सांगता आमी इतलें शिकल्या न्ही इल्लें चड शिकया MA करया म्हणून थंय शिकोवन परीक्षा बरोवंक गेली परीक्षा बरोवंक गेल्यार तिका बसची खंयची तिजे नंबर आसले कोणी बॅग दवरलें तिका नंबर दिसूंक ना कडेक तिजे नंबर दिसताना ते गांठ मारल्या सकयल येवन बसून रेडी जाल्यात मागीर पेपर वेगळी बरयतना तिका कितें बरोवचें म्हूण कळोवंक ना कांयच मती केना जाल्यार कालें गिच्चून निमाणे पेपर तेंच्या ताका कोण पळय ताका दिताना इतलेंच म्हणलें की जेजू म्हाका 35 दिल्यार पुरो म्हणून
कितले 35 मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून जेजून तिका 38 दिले की 38 कितले दिले की आता ही डॉटी टीचर रिटायर जाल्यार ती MA जावन रिटायर जाल्या कोणी तिका MA दिले कितें वाचलें बाय परत वाचती वळ ताका सत म्हणतलो ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना ताका सत म्हणतले लजेक पडचे ना ताका सोडून हेरांक सत म्हणतले लजेक पडतले देखून हांवें सगळ्यांक सोडलां एकल्याक मात्र धरला कोणाक म्हज्या जेजूक मात्र धरला सगळ्यांक सोडला कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां तें सांगता आतां पाटी हाच्या पयले वाचपाक आनी वास दुसरी वळ 6वी वळ जो तसलो मनीस अरण्यांतल्या झिलकुटा सारको पळय तुजो भावार्थ बरोसो पत्येनी विश्वास जर तर देवाचेर ना मनशांचेर आसा तर तूं अरण्यांतले झिलकुटा तसलो खंय बरें आयल्यार ताचो परिणाम तो भोगिना अरण्यांतल्या झिलकुटाक झिलकूट म्हाका कळटा तुका अरण्यांत जायतीं बरें आसा न्ही बरें आयल्यार ताचो परिणाम तो भोगिना कितलेंय बरें तेज्या भोंवतणी असल्यार ताका बरें जायना कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते खारे बयींचेर तो जियेता कोण असो साधन कोणी ते आतां चिंतया कोणूच वस्ती करिनातल्या जाग्यार तूं आसाय सकाळी हांवें एक ल्हानसो उल्लेख केलो पीपल आर रेस्टलेस कित्याक लोक सैर भयर कित्याक ना ताजो सांगात ना हाजो सांगात ना कोणाचो सांगात तसले मनशां सैर भयर बाबनीन दे आर रेस्टलेस दे आर मेकिंग अदर्स रेस्टलेस आनी काही हे नाले कोबऱ्यो हाच्यो कोबऱ्यो ताच्यो कोबऱ्यो हांच्यो कोबऱ्यो तांच्यो कोबऱ्यो नाजाल्यार डिस्कशन तर विमर्शो कोणाचो तुकाच तूं जाणा जाणी उडल बाबा आनी आज आमकांच आमी जाणा जावच्या बदलाक आमी कोणाक जाणा जावं पळयता तो कसो आसा तें कशें आसा तीं कशीं आसात आमकां दुसऱ्यांचेंच पडून गेलां आनी तसल्याची गत कितें जातली कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते कोणूच वस्ती करिना ते खारे बयींचेर तो जियेता काय म्हणटा तें सुनसान जागा म्हणटा न्ही ताका म्हणजे स्मशान म्हण येता ती कोणी जियेताय स्मशानांत कोणी जियेताय तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत तशें जावंक नजो आनी जाता जाल्यार कित्याक कारण तुजो आनी म्हजो आमचो विश्वास ना देवाचेर आमी दवरला मनशांचेर देखून आनी उपरांत जो मनीस सर्वेस्पराचेर पात येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी आतां आयका तुजो विश्वास सरस्वतीचेर आसा तर जो मनीस सरस्वतीचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी आनी ताका पात येता तो मनीस भागी देखून सांगलें विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो येतूं जनाजा आत्म्या म्हज्या तो अदेर जायनाका खांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अधेर जायनाका खांय बी जर तुवें तुजो विश्वास मनशांचेर दवरलाय बेगीस कोणी तुका लेखिनातल्या वेळार कोणी तुका तुज्या गरजांत पावनातल्या वेळार तूं कितें जाताय भावताय धरणी शेवटाताय सगळें बरेंपण होगडायताय मात्र आजो राग ताजो राग आजो द्वेश ताजो द्वेश तुका मनशांचे विश्वासच ना जाल्यार कोणाचो द्वेश करची गरज आसा सारकें चिंतन पळया तुजो म्हजो आमचो विश्वास मनशांचेर ना देवाचेर मात्र आसा जाल्यार राग करूंक अवकाश आसा द्वेश करूंक अवकाश आसा मोसो चिंतूंक अवकाश आसा वटपण उलोवंक अवकाश आसा पळया न्ही आज जेन्ना कोणाय ती कितेंय हें दिसोन येता राग या द्वेश या क्रोध या मोसोर या हांव म्हजो म्हाका म्हणलो अहंकार आसा जाल्यार ताजो विश्वास देवाचेर ना कालच सांजेर बिग जेचेर आमी बाबा विक्रमाची शिकोवण आयकतात मोदें एक घडी रावता न्ही तर दोळ्यान सांगचे हळे तो हे दोळा आयकल्ले नियाळ करूंक तुमकां रावला आनी कितें म्हणचे 1 मिनीट 2 मिनीट हाला ना तें टी व्ही न्ही देखून हांवें सांगलें हांकां हळे दिव्याक सांगलें श्रानीक सांगलें तूं हेजो म्हणसर आयकल्लें नियाळ करच्या खातीर आतां रावयला विक्रमाक ताटा आसता आमी अशें आसतना हांवें सांगलें खंयचोय देवाचो सेवाक देवा मुखार कालतो जायना जाल्यार तो चड काळ सेवा करूंक शकना म्हळ्यार एक उल्लेख आयलो एका भावा विशयांत
हांव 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 मुजे मुजे म्हाका सगळे म्हाका म्हाका म्हणलें चिंता पेता. जर तर कोणी तो सेवा खंयची सेवा सरस्वतीची सेवा करतले हर एकल्यानी जर तर ती कालती जायनात सादी बळी जायनात बळ्यापणान ती सेवा करिनात चड काळ सेवा करूंक जायना. देखून हांव मुजे म्हाका म्हणलें चिंता तांकां विंगड करता हांव मुजेंच सुरू करता हांव मुजेंच सांगूंक कशी व्हरता. देखून हांगा कितें वाचलें आतां परत वाच. जो मनीस कोण तो मनीस सर्वेस्पराचेर पात येता सर्वेस्पराचेर पाती येता आणि ताचेर विश्वास आनी दवरता कोण तो मनीस सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी. तो भागी. देखून हांवें सांगलें तुमकां 27 वर्सांसान म्हजो विश्वास म्हज्या सर्वेस्पराचेर. कित्याक रोसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता रोसलो देव आमकां राखता पोसो देव आमकां स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखाणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखाणुया धन्या. हे दाळा हर एका घडये हर एका वेळार तूं ताची स्तुती करता ताची वडवीक उलयताय ताका वाखाणणी करताय ताका होगळस येताय ताका नावारताय न्ही मनशांक. हांवें सांगलां कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31. कोण तो मनीस सरस्वतीची स्तुती करता म्हणल्यार अर्थ कितें ताणें स्थान मान महिमा कोणाक दिल्यान म्हणलो अर्थ ऐका. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तक अशें बरोवन आसा ओडवीक वळोवंक वडवीक सोदता उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक वळोवंक. जर तर आजी हांवें सांगलें सकाळीं 1 वर आमकां आसा अर्गां दिवंक स्तुती करूंक वाखाणणी करूंक वडवीक उलोवंक. तुमी सरस्वतीची वडवीक उलयतात वयतर ताका वाखाणतात वयतर ताची स्तुती तुमी करतात वयतर ताका महिमा तुमी दितात तर कितें जाता पळया. जेरेमियाच्या बुकांत 17:12 आणि 13 सारकें चिंतून ऐका. जेरेमिया chapter 17 verse 12 and 13 कितें म्हणटा. आमचे पवित्र स्थान आरंभाक तावन उन्नत ताच्या पयलीं वयर कितें बरयलां मंदिराचेर आणि सर्वेस्पराचेर विश्वास. कितें बरयलां मंदिराचेर आणि सर्वेस्पराचेर विश्वास. मंदिराचेर विश्वास दवरनाकात. मंदिरां मस्त आसात आनी ज्या मंदिरांत सरस्पर निवास करनासा ज्या मंदिरांत सरस्पर बिडार करनासा त्या मंदिराचेर विश्वास. आतां ऐका 12वी वळ तेन्ना तुमकां समजता. आमचे पवित्र स्थान आमचे पवित्र स्थान आरंभाक तावन उन्नत अति महोन्नतांत असल्या देवाक दिया तुमी महिमा भुमी वयर असलेल्या तुका देव दिता शांत माद अति महोन्नतांत असल्या देवाक दिया तुमी महिमा भुमी वयर असलेल्या तुका देव दितो लोशान समाद देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार. आज जायत्यांनी शांती होगडायल्या आज जायत्यांनी तांचो मोग होगडायला आज जायत्यांनी तांचो एकवट होगडायला आज जायत्यांनी तांची भलायकी होगडायल्या. देवाक मानवचें करिनासतना हेरांक मानवचें करूंक गेल्ल्या वेळार ही उतार सारकी मतीन कसया. जेन्ना आमी देवाक मानवचें करिना म्हजो भाव म्हणून म्हजी बहीण म्हणून म्हजो घोव म्हणून म्हजी बायल म्हणून म्हजो भुरगो म्हजो पूत म्हजी धूव म्हणून देवाक मानवचें करिनासतना हेरांक मानवचें करूंक जेन्ना आमी येता आमी सगळें होगडायता. इल्लो नियाळ करा. देखून 12वी वळ कितें म्हणटा. आमचे पवित्र स्थान आमचे पवित्र स्थान आरंभाक तावन उन्नत आरंभातावन उन्नत आणि महिमेवंत सिंहासन. महिमेवंत सिंहासन. महिमेवंत सिंहासन कोण आसा. आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या आता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासना. आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या राज करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया
आम्ही स्तुती करूया बसला तो सिंहासन महिमेच्या सिंहासनाचेर कोण बसला ताची स्तुती करा ताची सेवा करा ताचेर विश्वास दवरा आणि महिमेच्या सिंहासनाचेर बसला कोण आम्ही वचून जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:18 जॉन चॅप्टर 1 and verse 18 महिमेच्या सिंहासनाचेर बसला कोण ऐका जॉन चॅप्टर 1 verse 18 कोणी देवाक केदीस पळयलो ना कोणेंच देवा केदींच पळोवंक ना पूण बापाच्या गोपांत आसा बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या बापाच्या गोपांत आसा बापाचो गोप बापाचें गोप म्हळ्यार कितें बापाच्या गोपांत म्हळ्यार कितें अपोस्तलांची कृत्या 7:50 आणि 5 ऐका थंयसर सिंहासनाचेर बसलो महिमेवंत जावन बसलो सरस्पर देव कोण म्हणलें तुमकां समजता एक्ट्स चॅप्टर 7 verse 55 पूण स्तेफान पवित्रात्म्यान बरोवन पवित्र आत्म्यान बरयल्लो सर्गाक दिश्ट रावन रावलो सर्गाक दीस लावलो तवळ देवाची महिमा देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो सिंहासनाचेर जो बसून आसा देवाची महिमा तो देखता आनी देवाच्या उजव्याक जेजू उबो आसलो पळयता इसायाच्या बुकांत 6:3 कितें म्हणटा आयसाया चॅप्टर 6 verse 3 इसाया मेल्या म्हणटा सो इसाया कोणाक पळयता कोणाक मेळटा ऐका ते एकामेकाक अशें म्हणटले पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर देव सरस्वती देव सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान वैभवान तांचे बोबेच्या आवाजान दारवान सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान ताच्या पयलें दुसरी वळ वाच दुसरी वळ ताचे वयर आसले सेराफीम ताणें कितें पळयलें पयल्या वळीन ताणून तूं वाच उज्जियरायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सरस्पराक एका उंच सिंहासनार सिंहासनाचेर बसलेलो पळयलो ताच्या नेसनाच्या सोग्यान सोबायेन मंदिर भरल्लें ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदिर उंच सिंहासनाचेर बसल्या सरस्पराक हांवें देखलो म्हणटा कोण इसाया देखून आज तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट वयर वसाचे भावना सकला न्ही पर्वताचेर म्हजे दोळ्यो बारता तुमी भविष्या तुमच्या बँक पासबुकाचेर तुमची दिश्ट घालतात की म्हणून कितले आसात कितले उरल्यात आज कितले येवंक आसात कितले कोणे दिवंक आसात आसा बाजाराची दिश्ट सकला आसा धरणीत हांव कितले येता तोठांत हांव कितले येता माडांत हांव कितले येता माडयांत हांव कितले येता केळम्यांत हांव कितले येता तवशीं कितली बोबळीं कितली या कळे कितले आज जायत्यांची आमच्यो दिश्टी सकला आसा देखून आमकां पावना पण कीर्तन 120 आणि 1 पहिली वळ सांगता खंय तावन येता तुका म्हाका आमकां आदार जेन्ना तुजी म्हजी आमची नदर दिश्ट आसा सरस्पराचेर ऐक Psalm 121 verse 1 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता पर्वतांचेर सिंहासनाचेर बसल्या महिमेवन जावन बसलेल्या सरस्पराचेर जेन्ना तुजी दिश्ट आसा तेन्ना तुका मेळटा आदार साहित्यानी हो आदार वगडायला कितें आमची दिश्ट आसा संवसाराचेर मागीर आमकां आयको मेळटलें देखून संवसारी ग्रेस काय जोडूंक आमी पळयता संवसारान नांव महिमा जोडूंक पळयता संवसारांत जानवाय जोडूंक पळयता हें सगळें खंयच्याक उपकारा पडना भावा भयणी आज सकाळीं मागलें ह्या भयणीन लिंडान पयलें संवसारची जानवाय म्हणून हांव संवसारची जानवाय करून आपणाक उतू गेली शिकली ग्रॅज्युएशन शिकली MBBS शिकली MD शिकली पुराय संवसारची जानवाय पण हांगा आतां तें सगळें शिकोनी ती खंयच्याक उपकारा पडना उपकारा पडची जिविताची जानवाय कितें म्हणून वडोलो त्या खातीर ताणें अर्गां दिली तुमकां सांगता तुमकां बेजार जाता देवान करून दाखयल्यात फाटल्या 2 वर्सांनी संवसारची जानवाय हें देवा आमकां पिशेपण म्हणून कोरिंथकारां पयलें पत्रा वचवर 1:19-21 1 Corinthians chapter 1 and verse 19 to 21 कोरिंथकारां पयलें पत्रा वचवर 1:19-21 पवित्र पुस्तके अशें बरोवन आसा पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा फादर जेरिकाय तुमच्या संवसारी शिकपाक विरोध म्हणून चिंती नाकात पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा जाणाऱ्याची जाणाऱ्यांची जानवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय म्हणटल्या मनशांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो बुद्धवंत आतां खंय आसा संवसारी रितीन बुद्धवंत म्हणले खंय आसात शास्त्री खंय पावल्या वाद विवाद करतले या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात या संसाराची जानवाय देवान पिशेपण म्हण करून सोडल्या न्ही पोत्तान वासी या संसाराची जानवाय देवान पिशेपण म्हण करून सोडल्या न्ही फादर जेरीन पिशेपण म्हण सांगला न्ही या संसाराची जानवाय फादर जेरीन
पिशेपण म्हणून सांगला न्ही देवान- त्या संस्थेची जाणवाय देवान देवानंस भाव बहिणी कितें म्हणून सांगला पिशेपण म्हण करून सोडल्याने पिशेपण म्हणून करून सोडला. हाच्या पयलीं हांवें सांगलें सबारपटी उल्लेख केला पयल्या तिमोथीचें पयलें पत्र 6:20 पोकोळ व्यर्थ म्हणटा ह्या संस्थेची जाणवाय तिमोथीक बरोवन सांपावल म्हणटा कित्याक तो शास्त्री आतां म्हजें तुमी आयकनातलें व्हडणी हांवें ती ट्रिपल ग्रॅज्युएशन 4 डिप्लोमा केल्यात म्हजें आयकना जाल्यार व्हडणी संवसारी रितीन ते लेखाक ना म्हाका पूण शास्त्री जावन आसलो सांपावलो तिमोथी कितें म्हणटा 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20 तिमोथी तुजे तबेन दिला ते 17 सांबाळ तुका कितें दिलां तें 17 सांबाळ जाणवाई म्हणल्या जाणवाय म्हणल्या त्या पोकळ आ? आणि पोडकिऱ्या उलोवण्याक आणि तर्क वितर्काक तुझे कान दांप जाणवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आणि फोडकिऱ्या उलोवण्याक म्हळ्यार जाणवाय संवसारी जावन आसा पोकोळ आनी पोटकिरी कय देखून संवसारांत तुका रँक मेळ्ळें म्हाका कांय फरक पडना कित्याक आमच्यो म्हशी रँक येतात रेडे रँक येतात म्हाका रँक मेळ्ळें कांय रँक कोण कांय फायदो ना आवाज मात्र तुमकां इल्ले आसा आयल्यो गायो जाल्यार पाडे जाल्यार आंबेतात म्हशी आनी रेडे रँक येतात कितें देवाचें उतर सांगता संवसारी जाणवाय पोकोळ आनी आणि फोडकिरी पोटकिरी साक्ष सावंत आसा म्हाका आयकना म्हणी साक्ष सावन पावलो आसा ताका आयकना जाल्यार म्हणी जेजूस आसा संवसारी रितीन कितें शिकल्लो आज कितलीं वर्सां तुमी संवसारी शिकपा खातीर आनी आज शिकप देगेक दवरून कितें सगळें जाता न्ही बायल्या न्हेसना विशयांत या माथ्यार कितें दवरलां म्हणून गळ्यान कितें घाला म्हणून कपालाक कितें तूं घालना येयला म्हणून तेंचो तर्क जाता न्ही संवसारी जाणवायेचें मोल कितें म्हूण तुमच्या दोळ्या म्हाका ह्या दिसांनी संवसारी जाणवायेन तो तुमकां दाखोवन दिला तो दोळ म्हाका उडास आयलो वॉट्सॅपाचेर आमी ल्हान आसतना आमकां घालूंक सारकी वस्तूर ना पिंदुली चड्डी घालून गेल्ल्या वेळार कोणेय म्हाका चड्डी आनी दिवं ना खंय एकलो म्हणटा मागीर तितल्या दुबळीकायेंत चड्डी पिंदल्या रे कड्डी बिडलिल्ला आमचे कडेन पिंदुली चड्डी आसल्या रे हातांत कितें आसली आनी एका हातांत कितें आसली स्लेट देखून आज आमी पिंद करूस्तर घाल्यार जोडल्या जिविताची जाणवाय जोडल्या आपणायल्या आमी हेरांक कितें बरें करूंक शकता तसली जाणवाय आनी कितें मुखार जावंक आसा पळयात तुमी वो उजो आनी कितलो पेटोवंक आसा बेगीन पळयतल्यात तुमी आनी हांवें तुमकां सांगलां ह्या वर्साच्या सुरवेरेंत अधिकारी वडील आनी पुराय दिंबेर पडटले आनी हात उबारतले आनी देवाक हात बोव मारतले वैज्ञानीक पळया कित्याक मात्र तुमी आवय बापाय तशें करतल्यात तुमी आवय बापाय तुमच्या भुरग्यां खातीर दिंबेर पडटल्यात हात उबारतल्यात तेदा जेजू म्हणटालो मुजे पास तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचे पास मुझे पास तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचे पास रोदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पास तुमी रडा रोदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमच्या रडा हे दीस येतले आत्तां कितें वाचलें तूं पाटी वचू आयच्या पयल्या वचपांत जेरेमिया 17 जो मनीस सर्वेस्पराक पात येता आणि ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी तुजो विश्वास तुजे पातयेन सरस्पराचेर आसा तर मात्र तूं बागी न्ही तसलो मनीस राव जेरेमिया 17:12-13 पत्त्यान वाच जेरेमियाच्या बुकांत 17-12 आमचे आणि पवित्र स्थान आमचे पवित्र स्थान आरांबाक तावन उन्नात देखून ह्या घडयेत त्या स्थानाक पळया न्ही संवसारी स्थानाक ह्या घडयेत तुजी म्हजी आमची दिश्ट आसून त्या स्थानाचेर महिमेच्या सिंहासनाचेर भाव भयणीन मागीर त्या मात तुमकां समजतलें पुनर्जिवंतपण खंय संवसारांत न्ही पुनर्जिवंतपण त्या सर्गीच्या राजांत सरस्वतीच्या सिंहासना मुखार नाजाल्यार आमी संवसाराक अशें जियेतले हांव कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पंगोरचें कोणाक मेळचें खंय सर्वेचें कितें कळचें हें जातलें तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत वैगिनीक पळय मरता पर्यंत 27 वर्सां जावन
हातूंत हांवें सुटका जोडल्या. कोणाक मेळचें खंय वेचें कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कशें तें सगळें 27 वर्सांत हांवें पयस केलां. देखून आज धैर्यान हांव सांगता कितें गरजेचें. आतां आयका. सर्वेस्परा इस्रायलाच्या बरोवशा इस्रायलच्या बरोवशा तुका सांगता ती सगळी लजेक संपडटली. आयकलें गी. संवसाराक आशेवन दौलतेक आशेवन सोबायक आशेवन आनी सूख शारिरीक सूख आशेवन आमी जियेता तर सरस्परा तुका सांगतात ती सगळी लजेक संपडटली. सगळी सरस्पराक सांगतली हर एकली लजेक पडटली. एखाद्या सांगला सर्वेस्पराक वाकाना तुमी रसनानो धन्या देवाक स्तुती करा ताच्या दूत. सर्वेस्पराक वाकाना तुमी रसनानो ताच्या स्तुती करात. आकाशाच्या त्यानो वयल्या कुपानो सर्वेस्पराक नावाडा तुमी वानो. आकाशाच्या उदकानो वयल्या कुपानो सर्वेस्पराक वाकाना तुमी सर्वानो. स्तुती करा सर्वेस्परा सर्वा मेळून गायन करा धनिया देवा. सांगात आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावा. सगळी मेळून गावया ताच्या मानाक. स्तुती करा सर्वेस्परा सर्वा मेळून गायन करा धनिया देवा. सांगात आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावा. सर्वा मेळून गितां गावया ताच्या मानाक. हरी एक उतार मतीन कंसया. ते दाल तुमी कोणाकी मान करूंक कोणाकी सन्मान करूंक कोणाकी जेले घालूंक कोणाक श्रद्धांजली दिवंक वचनात. आज हे मेल्ल्या मनशाक श्रद्धांजली दिवची खंय तावन आयला म्हाका कळीत ना. मेल्ल्या मनशाक श्रद्धांजली खंय. मेल्ल्या उपरांत मेल्ल्या म्हशीक 4 कुट्टी दूद चड म्हणची ही श्रद्धांजली खंय तावन आयल्या कित्याक आयल्या म्हाका कळना. आज कित्याक आमी ताका वाखाणना. आज कित्याक आमी ताका नांव वाडिना. कित्याक म्हळ्यार 13वी वेळ परत्यान आयका. सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या बरोवशाक तुका सांगता ती सगळी लजेक संपडटली. ताका आमी सांडला देखून आमी लजेक पडल्या. तुका सांगता ती सगळी देखून कोणें ताका सांडला सगळी लजेक पडटली. जी तुजे तावन पयस सरतात कोण ती तुजे तावन पयस सरतात तांची नांवां पाताळान बरयलेली आसतली. तुजे तावन ह्या संवसारी म्हणजे म्हजे तावन कोणी पयस सरल्यार म्हाका कांयच फरक पडना भाऊ. हांव सीधा सांगता तुमकां बेजार जाल्यार म्हाका कांय बेजार ना. म्हजे तावन कोणी केन्नाय पयस सरल्यार म्हाका कांयच खंत ना बेजार येना. पण हांव म्हज्या सरस्परान पयस सरल्यार हांव जातलो निर्भागी. आनी सरस्पर जर तर म्हजे तावन पयस सरत हांव जातलो शुन्य. आमी आयकलां न्ही गे कीर्तन 40 जाकोबसो देव तुजे सेवा आसा ते वाच. दळबारांचो सरस्पर तुजे सेवे आसा. जाकोबसो देव आमचे कोटे. दळबारांचो सरस्पर आमचे सेवे आसा. जाकोबसो देव आमचे कोटे. हे एकच उतार पुरो. तुमी सगळ्यांनी सोडल्यारी सांडल्यारी दळबारांचो सरस्पर देव म्हजे सेवे आसा. जाकोबसो देवच मुजे कोटे. पळया इतलो भावार्थ इतलो बरोस इतली पातयेने तुका आसा जाल्यार मात इतलो तूं सोम्या सवे हें सरस्परा बापा सवे तूं एकवटांत आसा जाल्यार बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना. धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना. धैर्य देता म्हजो. संपूर्ण वाचती वळ 13वी वळ. आनी कितें आसा. जी तुजे तान पयस सरतात तांची नांवां पाताळांत बरयलेली आसतली. कोण सर्वेस्परांत पयस सरल्यांत तांची नांवां पाताळांत वडोल आमच्या देलपीन बायन म्हळें न्ही जिविताच्या पुस्तकांत म्हजें नांव बरोवन आसा म्हणून हांव सत मानता. म्हळें वय मू कित्याक सत मानता ती. कोणाक तेणी घट्ट धरला. सावेराक गी सरस्पराक. तिच्या कुशीन बसयल्या तिच्या गोवाक सावेराक गी सरस्पराक. सावेर बसला कुशीन.
तो ह्या वर्सात गावाक आयला तो आसलो सो खंय कुवेटांत वय मू तो कुवेटांत असल्यार ही क्वायट असल्यार कोणाकान येवन क्वायट आसली हां सर्वेस्पराक देखून तिने धैर्यान सांगला जिविताच्या पुस्तकांत म्हजें नांव बरोवन आसा म्हणून हांव सत म्हणटा कोण सर्वेस्पराक वळखना तांची नांवां पाताळान बरयलेली आसतली खंय बरयलेली आसली आनी पाताळान कोण आसा लोवा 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 स्टॅम्प सेटन लोवा पाताळान कोण आसा पाताळान कोण आसा पांया पंदा कोण आसा रोमाघरां पयल्या पत्रां 16:20 कोण आसा पांया पंदा पाताळांत गुरयेंत ऐका ऐका Romans chapter 16 verse 20 तवळ समाधानेचो देव समाधानेचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयांतळा घालून मस्तितलो पाताळांत आसा सैतान तुमचो मांव तो तुमकां राखोन आसा जर तर आमी सर्वेस्पराक वाखाणाव सर्वेस्पराची स्तुती करिना सर्वेस्पराची सेवा करिना तर आतां पाटी 13वी वेळ संपून तर कित्याक तांणी सर्वेस्पराक जिविताच्या जरीक सांडला कोणाक सांडला जिविताची जर सर्वेस्पराक आमी घट्ट धरला जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कसली जर देव दिता जिविताची जर जेजू दिता जिविताची जर पवित्र आत्म्या थंय वाळटा जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर जिवित वाळून सासा हरी एक गडी म्हज्या जिवितांत पटल्या 27 वर्सांत धैर्यान सांगता ताज्या मना कदें मेमे खातीर सांगता ही वाळून तसा कित्याक हांवें कोणाक घट्ट धरला म्हज्या सर्वेस्पराक जिविताच्या जरीक झेरीन धरून घेतला जिविताच्या झेरीक न्ही जरीक देखून तेदाच म्हाका उगडापें जालां जिविताची जर म्हणली ती कार्य फाटल्या 13 वर्सांत वाळूनच आसा ती टीव्हीचेर पूण ही जर म्हज्या सर्वेस्परा देवाक वळखल्या घडये वाळून आसा फाटल्या 27 वर्सांत आतां पाटी खंय रावयलें तुवें तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आणि वळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको कसलो मनीस म्हण ती वळ जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता जर तर तूं सर्वेस्पराचेर पातयेनी दोन जियेताय विश्वास दोन जियेताय भरोसो दोन जियेताय तुजो भावार तूं सांग तूं जियेताय तर उदकाचे तो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आणि वळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको आतां सर्वेस्पराचे विश्वास दवरचो म्हळ्यार कितें किर्तन एक वळी एक सांगता सर्वेस्पराचे विश्वास दवरतना मनशांचे विश्वास दवरूंक जायना अधर्म्या संगात जिवंक जायना ह्या कोट्या सांगाता रावंक जायना ह्या पट्टी मारतल्या पट्टिंगा सांगाता आमी सोलोंक जायना देव तूं उतार सांगता किर्तन एक वळी एक जो मनीस कोण तो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना कोट्यांक सांगाता घेवन चलना पातक्यांची वाट कोण तो धरिना मनीस पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या संगता कोण तो मनीस बसना अधर्म्या सांगाता बसना बगार बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोसता सर्वेस्पराचे विश्वास म्हळ्यार म्हजो देव आनी ताजो धर्मशास्त्र हांव पाळटा जोशुआक कितें म्हळें जोशुआच्या पुस्तकांत आवस्वरी 1:8 आणि 9 कितें म्हणटा जोशुआक सर्वेस्पराचे देवाचें उतार कशें येता ऐका जोशुआ चॅप्टर 1 and verse 8 and 9 धर्मशास्त्राचे हें पुस्तक धर्मशास्त्राची हें पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर सदांच तुज्या वंटांचेर दवर तांतू बरयला तें ह्या धर्मशास्त्रांत कितें बरयलां तें तुवें 17 येन पाळचे खातीर पाळचे खातीर दीस आनी रात दीस आनी रात ताचे ध्यान कर ह्या धर्मशास्त्राचे म्हणजे देवाच्या उतराचें ध्यान कर तेदना कितें जातलें तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जातलो सर कामांनी तूं सफळ जातलो आनी तुका जैत लाभतले तुका जैत लाभतले सर तुज्या कामान सर्वेस्परा कोण कितें म्हणटा ते चिटकोन रावला वडोल बायांनी म्हळें दाखवाली सवय पांटो चिटकाल्ल्या बरी सदांच त्या बाली सवय चिटकोन रावंक आनी फळ दिवंक तूं म्हाका फावो कर आज भाऊ हें गरजेचें हांव सर्वेस्पराक वाखाणटा सर्वेस्पराक हांव नावाडटां सर्वेस्पराक हांव सत मानता म्हणून तुजो सांगात दुश्ट्यां सांगाता नश्ट्यां सांगाता अधर्म्या सांगाता कोट्या सांगाता आसा जाल्यार तुजें नांव पाताळांतच्या पट्टेचेर बरोवन आसतलें देखून वडोले भाव विक्रमा सांगला दोगां दनयाची सेवा करूंक देवाची आनी दुडवाची सेवा करूंक देवी जाय देवसारी जायना नाका आनी कितें पयल्या वाचपान
गरमी येताना ताका भिरांत ना. वय कित्याक कळली गरमी येवन दी. हांवें सांगलां तुमकां सरस्वतीच्या हातांत पडलेल्यांक गरमी येवन दी आनी खाली हिंव खावून दी या खाली म्हणटा तूं शिरान दिसो पावस वचून दी कांय भिरांत ना. ताची पानां सदांच पाचवी. कित्याक सुकी दडीच्या वर्सा ताका परवा ना. आमची पानां केदाळे पांचवी हांवें सांगलां न्ही कीर्तन 120:8 वळू 2 सांगता तुज्या घरा भितर तुजी पोतीन फळां देख दाखवले सारकी तुज्या मेजा भोंवतणी तुजी भुरगीं आसात की तुमची भुरगीं मेजा भोंवतणी ती आसा तांच्या कुडांत गोश्टून आसात पुसून आसात धरण न्ही तुमची मोबायलां आज पळोवंक मेळटा की आज सकाळीं तूं उल्लेख केलो बाबा स्टॅनीन उल्लेख केलो आमी उल्लेख केलो ताजो बाबू राती टायट जाल्यार सकाळीं 4 वरार चुका नासतना वेळार उठतलो हांवें सांगलें म्हजो बाबी तो सोदतो म्हळ्यार राती टायट जाल्यार रे दुसरे दिसा सकाळीं वेळार उठतलो आनी उठा रे दिंबेर पडा रे म्हणून भरती मुखाल वरां आमकां सकाळींचे मागणें आसतलें पण हांगा कितें वाचता आमी तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळां दीक दाखवली सारकी. म्हळ्यार अर्थ कितें आतांच्या काळार वंदे साकू एरडबेकू म्हणल्यार बरी तशें न्ही फळां दी दाखवली सारकी म्हळ्यार 12 भुरगीं आसा 16 भुरगीं आसात म्हणून तशें न्ही. ज्या घरांत वडोल कोणी मागलें आमच्या घरांत शांती दिल्या समाधान दिलें संतोष दिला उल्हास दिला मोग दिला मायपास दिला एकवट दिलाय उर्बा दिलाय मात आनी एकामेकां हाताक हात दिवन सांगाता म्हणून काम करूंक तुवें आमकां एकवट जोड दिलाय आसा की कुटुंबांनी आतां एकल्याक तांची कामां करून सोडल्यात पूण हांगा तशें न्ही हांगा हर एकले सांगाता मेळून सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक रोया सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देव सर्वेस्पराक पळया फरक पळया जेन्ना आमी सगळीं देवाच्या मोगांत आसा सरस्वतीच्या सेवेंत आसा त्या दाळा सक्कट दाखवली बरी आमी सक्कट फांटे एकवटतात ह्या जैतुनाच्या फांट्या बरी सर फांटे जैतुनाच्या म्हळ्यार ऑलिव्ह झाडाक चिटकोवन रावल्ल्या बरी हें आपणाया न्ही हें आशया हें जोडूंक पळया एका दिसाक न्ही जिवितांत सगळ्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत अशेंच आसूंक जाय आनी कितें आसा सुके दाडीच्या वर्सा ताका परवा ना आनी फळां दिल्या बगर तो केदींच रावना. तें मात्र फळ न्ही बरें सुवातेर पडोवलें बी कशें फळ दिता म्हळ्यार आमी 12 पुटे 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी तशेंच वडोळ वाचलें तुवें कीर्तनी एक वळ एक मागीर लास्ट तो खंयसर लायलेल्या रुखा बरी वळत्या देगेर लायलेल्या न्हंयच्या देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता काळ येताना फळ दिता आणि ताची पानां केदींच भावानात जे सगळे तो करता ते सुफळ जर तर न्हंयच्या तडीर आसल्या रुखाची पानां भावानात जिविताच्या झरीत जे तर आमची पानां भावता ते आमची तोंडां भावता ते केदाळे जिवाळ सुफळ केदाळे कितें म्हणटात फूल ऑफ लायफ म्हणटा आमी इंग्लीश जीव भरिल्लो त्या समय आयकलें न्ही पयलें कणस पलवेंत कणस कणशींत दाणी आनी दाणी जाल्या उपरांत फळ पिकचो वेळ वय मू अशें केदाळेन जाता आमी सरस्वतीच्या हातांत पडिल्ल्या वेळार आनी कोण सरस्वतीच्या हातांत पडले आनी ती संवसाराक आशिनात आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान अवसर 6 आनी वळो 17 पयलें आनी उपरांत 20 तावन 26 पर्यंत लूक चॅप्टर 6 वर्स 17 आनी उपरांत 20 to 26. उपरांत जेजू तांचे संगाता दोंगर देंवोन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसाचो एक व्हड जमो ताचे भोंवारी आसलो. उपरांत आपल्या शिसाचेर आपले दोळे उबारन तो म्हणालो आतां ही शिकोवन जेसूची शिकोवन न्ही म्हजी हें उतार म्हजें न्ही आनी कितलो अर्थ आसा पळय आतां समजून घेवया. हें उतार 2022 वर्सां पयलें जेजून ताचे सशी आयिल्ल्यांक दिलें आनी ताचे सशी कोण आयिल्ली 17वी वळ परतेन वाच. उपरांत जेजू तांचे संगाता दोंगर देंवोन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जमो शिसांचो ताजो पाटलाव करतल्याचो ताका सोदून आयिल्ल्याचो ताजो मोग करतल्याचो कोणाचो न्ही. देखून हांगा तुमी आयल्यात जेजूच्या मोगान देखून हांवें सांगलें
जेजूच्या नांवान जेजूच्या मोगान जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या भाव भयणीनो म्हळें हांवें कोणाक वत्ताना आपोवन येना तुमच्या कुशेन आयल्यात आनी थंयसर तशेंच जेजू सरशी कुशेन आयिल्ल्यांक जेजू कितें म्हणटा उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो तुम्ही दुर्बळी कितली भागी. आतां कितें समजालें तुमकां संवसारांत कोण भागी तुमी आयकलां दुबळ्याचें बोबळें व्हड म्हणून तुमी चिंता दुसऱ्यांत अर्थ कितें आसूंक आयलें तुमकां न्ही आजू अर्थ कळना न्ही संवसारांत आज आमी सक्कळ ग्रेस्त जावंक शकता न्ही पूण ग्रेस्त जावंक आशेता जाल्यार कितें जाता हांगा पाटये मागीर तिमोथीचें पयलें पत्र आवस्वर 6 आनी वळ 9 ग्रेस्त जावंक 8 मुखार आहे का तर खावंक जेवंक न्हेसूंक पांघरूंक आसा जाल्यार आमी दादोसी सई पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिश्या आनी लुकसाण हाडटले वंदोण्यांक सांपडतात हर ये पडे सुखान आसतना मागता मिसा वेळा संवसाराच्या ग्रेस्त काय तो आमकां पयस संवसाराची ग्रेस्त काय आमकां नाका ओडबी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय आज गुंड अर्थाच्या या अशुभ वर्तमानात आसा आता वास विसावी वळ तुम्ही दुर्बळी कितली भागी तुम्ही दुर्बळी कितली भागी देवाचे राज तुमचे दुर्बळी म्हळ्यार सबारपडी हे आमी चिंताव थोडी म्हणटात आत्म्यान दुर्बळी ह्या संवसारांत कोण संवसाराच्या ग्रेस कायक वडवी कायक या दाळबाराक या कितें म्हणटात सन्मानाक ताका आशे नासतना सादेपणी कलतेपणी हे जावची येतात ती हांवें सबारपटी तुमकां सांगलां संवसारांत आमी दुबळी पूण खंय आमी ग्रेस्त संवसारांत लाजार म्हणलो दुबळो सर्गार तो जालो ग्रेस्त पूण तो ग्रेस्त मनीस संवसारांत जाल्लो पूण थंय जालो तो अर्थवो इतलें समजाल्यार पुरो तुमकां दुबळी काय म्हळ्यार संवसाराक आशे नासतना दुडवाक आशे नासतना ह्या संवसाराचे खंयचे आसा दावला ते आशे नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो आशे नाका तो संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव राजवड की पदवी तुका नाका आस्त बोधीक दिर्वे सोदी नाका राजवड की पदवी तुका नाका आस्त बोधीक दिर्वे सोदी नाका पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर देवसा लागीं सर देवातय सर्गीच्या बापातय लागीं सर देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक नाही संसारची आशा सर्गीच्या राजाची आशा नाही ही ग्रेस काय संसाराची तुवें आनी आमी आपणायचे सर्गींची ग्रेस काय ती ग्रेस काय आमी आपणायचे जाल्यार दुबळ्या लाजरा बरी संवसारांत जियेतना आमी दुबळी जावन ग्रेस काय नाका आमकां वडवी काय नाका वडपण आमकां नाका कितें आमी संवसाराचे मुखार दवरचे नाका जानवाय जावं दी या तुजी कितें बुदवंत काय जावं दी या तुजो दुडो भांगार जावं दी या तुजो बंगलो जावं दी हांवें तें आदेश म्हळ्यार सिडीन केला न्ही देवस तुका या संवसारा देवस तुका म्हज्या घरा डिवायंटा वारा देवस तुका दळबरा पुनरावरांत जेरीचें दरबार देवस तुका कारबारा देवस देवस देव थोडे बायलांनी येवन पळोवन विजमीत पावतात आमकां ते कांय फरक पडना कितें गरजेचें हांगा
तिकडून कितल्या जाणां सांगला बायल्यान येवन पळोवन कांय प्रयोजन भितर येवन बसून ऐक म्हणून त्या दाळ ती ग्रेस काय कितें ती वडवी काय कितें ती सोबाय कितें ताज्या सोबायेन सिंहासनाच्या सोगासान आतां आयकलें न्ही तेका कितें म्हटलें तुम्ही आता बुकेल्ली कितली बागी आतां आमकां बूक व्हडणी बरो हांवें सांगलां तुमकां थोडे आमचे भाव थंय कश्ट जातात हांगा खंय परगांवांत त्या दनयांची साखरी कणकण हांवें सांगलें न्ही आतां थंय काम करतालो आमचो भाव रोणी आतां ताका फाटी वचोंक नाका थंय गेल्यार दीस आनी रात वावर कर कर साखरी कर कर कश्ट जातात ताज्या भावान म्हाका सांगिल्लें आमकां हांगा साजा आमकां हांगा साजा तांकां हांगा माजा हांवें सांगलें तांकां माजा तुमकां साजा पूण थंय येताना तुमकां माजा तांकां साजा म्हळें समजता हांगा कोण माजा मारतात तांकां थंय पाताळांत साजा आसतली आनी कोण हांगा सजा भोगतात तांकां सर्गीच्या राजांत माजात आसतली ताजा माजा सदांय माजा देखून थोडो काळ 60 वर्सांगी हे 70 इयर्स की 80 इयर्स की सो ओके 100 वर्सांगा माजा जाय की अनंत लेख मीत नटलेली वर्सां ससनाच्या ससनाक ती माजा जाय की म्हणलें तुमीच चिंतून पळया कितें वाचलें तुम्ही आता बुकेल्ली कितली आतां बुकेल्ली बागी कितली बागी तुम्ही दोशी जातल्यात आतां बुकेल्या व्हडणी एकेच फावटी जेवंक म्हणल्यार व्हडणी समाधानान तुमी जियेतात तर एकवटान तुमी जियेतात तर देवाच्या बिरांतेन तुमी जियेतात तर देवाक वळख काडल्या सवय तुमी आसले वांटून खावन जियेतात जाल्यार व्हडणे भावां भयणीन नाका आमकां संवसारी पार्ट्यो दाबाजो तातूंत ना जिवीत देखून आतां तुमी बुकेल्ली खरेंच भागी तुम्ही आता रडतली कितली बागी मात्र न्ही रुदान करतली बागी रडतली बागी आमकां रडोंक मेळना असं आमच्या बंतून आसलें पळयतना अनित पळयतना अन्याय पळयतना जावचें तें सगळें पळयतना रडोंक येता दुबळ्या धाकट्यांक कश्टूंचें पळयतना मात न्ही तांकां एक्सप्लॉयटेशन म्हणटा आमी तांकां पिळण ये वोट जावन वयर वचोन दुसऱ्यांक तांच्या पांया पदा मस्त दितना रडोंक येता पूण तुमी रुदान करतली भागी म्हणटा देवाचे उतर संवसारांत तुमकां रडोंक मेळ्ळ्या रे रुदान करूंक मेळ्ळ्या रे तुम्ही हसतल्यात हा थंयसर तुमी आसतल्यात हसोन नासोन ताळयो फेट ताका व्हरनूंक जाय ए जेजू म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यांक सांगूंक जाय हसोन नासोन ताळयो पेटोन ताका व्हरनूंक जाय ए जेजू म्हजो सोमी सगळ्यांक सांगूंक जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो देखून हांवें सबार पिढी तुमकां सांगलें उडास आसा की हांगा कोण आसोन नासोन ताची स्तुती करतात सतमाना सर्गीच्या राजांत ती आमी सक्कोट सांगाता मेळून थंय ताची स्तुती करूंक आमकां देव फाव करतलो आमेन देखून हांसोन नासोन हांगा न्ही काजारच्या माटवांत न्ही देवाक वळखानांतल्यांक सांगाता घेवन देवाच्या भुरग्यांनी देवाक वळखानांतल्यांक सांगाता घेवन केदींकच भावां भयणीनो पण हांगा कोण आसा देवाक वळख काडली वय मू आमी सकट सांगाता मेळोन वय मू उल्हासान आसोन नासोन आज सबार पिढी आमकां ही समजणी आसल्यार हें सत आमकां कळीत जाल्यार न समाज म्हणून न संदर्भ म्हणून न कितें म्हणटा चिंतात म्हणून कोणा कोणाच्या घासांत कोणा कोणाच्या वेंगेंत आमी वचून धरून बरें नाश करता धाडल्यात म्हाका थोडे व्हिडियो हांगा मागण्या आयतल्यांचेत हांगा सेवेंत आसलेल्यांचे बेजार जाता पळोवंक न हांगा कितें बरयलां हांगा तुमी रुदान करतल्यात हांगा तुमी रडतल्यात पूण थंयसर तुमी हसतल्यात हसतल्यात मनशा पुताचे शीस जाल्ल्या पसूत मनीस तुमकां द्वेषितीत जाल्यार तुमचेर बहिश्कार घाल वा तुमकां केंडोन तुमचें नांवच खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितले बागी बागी आमी कोणी कितले केणून कितले आसून तूं कोण दिता भिये नाकात आमी कोणा समोर करता हां कोणाच्या सेवेंत आसा कोणाच्या मोगान जीवन आसा कोणी कितलेय द्वेश करून दिता
ती वळ परतन वास जेच तुका खातीर कोणी द्वेश करता जाल्यार चोम्याच्या सेवेंत असल्यार तुका कोणी विंगड केला जाल्यार कांय परवा ना भाव बीन ऐका मनशा पुताचे शीस जाल्ल्या पासून हा. मनीस तुमकां द्वेषितीत जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घाल वा तुमकां केळडोन तुमचे नांवच कोटे म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितले बागी बागी त्या वेळार तुमी संतोष पावा वय उल्हासान उडी मारा कित्याक सर्गराजांत येतेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा हांगा द्वेश करून दीत हांगा राग करून दीत हांगा मोसोर करून दीत हांगा आमकां सांडून वचून दीत कांय फरक पडना म्हजे पास म्हजे म्हजो जेजू कोरसार मे पातखां खाते रगात वार म्हाका ताणे इतले उडास द्वारा कोणे बचाव केला हा ते कोणी आसून दीत संवसाराचे गुलाम जावन संवसाराचे कितें म्हणटात संवसारी मनशां सांगता मेळून कितेंय करून दीत पूण तुका आनी म्हाका म्हजे खातीर तुजे खातीर आमचे खातीर रगत व्हरून कुर्सार मरोवन आमची पथकां मुगसून आमकां विंगड केला मात्र न्ही ताका तयार केला आनी कितें वास तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक येसपरी चलयल्ले नाही तांकां अशेंच केलां सोरसपेच्या सेवाकांक प्रवाद्यांक जेजूक आनी कोण सर्गीच्या राजा खातीर वावरता तांकांय अशेंच केलां तांचो द्वेश केला निंदा केल्या केळकुळ्यां केल्यात केपड्या केल्यात मात्र न्ही तांचेर सगळे बदलाम घालन तांकां सुखीदार केल्यात कांय फरक पडना तुमी शांत रावा पूण हाय तुमकां ग्रेस्त आतां ऐका जेजूचें उतार संवसारांत ग्रेस जावं कुशी व्हरतल्यांक संवसारांत हें जेवण तें जेवण हें काण वो दाबाजो तो दाबाजो वो संभ्रम तो संभ्रम हाका मेळचे ताका मेळचे हांचे सांगता तांचे सांगता बसून हांवें गम्मतां करीचे म्हणटल्यांक देवाचे उतार कितें म्हणटा आय तुमकां ग्रेस्तां न्हू कित्याक तुमी आतां सुद्दां दोशी जाल्यात आतां दादोशी जाल्यात ग्रेस्त मनशाक सांगले तूं उतार तुका आनी म्हाका आमकां देव सांगतालो संवसारांत आसतना कितें म्हळ्यार अब्रामान ती एक वळ वास न्ही लुकास वंजेला वस्वर 16 वळ 22 तावन मुखार ऐका लूक चॅप्टर 16 वर्स 22 तावन दोगी मेले थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो मेलो. आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाच्या कुशीनच हांगा बसयलो जेवण नातले लाजराक थंय सर्गींच्या राजाक आपोने आयला सकड तयार जाल ससनाच्या जेवणात वांक आपयल व्हडो जेवण आतां वास थंय मागीर पाटये लूक चॅप्टर 14-15 काल हांवें सांगलें कोण भागी हांगा जेवतलो भागी न्ही म्हणटा देवाचे उतार लूक चॅप्टर 14 वर्स 15 जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यांत देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो त्या मनीस जेवणांत भाग घेता तो मनीस बागीस सई लाजारा खंयचें भाग मेळ्ळें तेरगीच्या राजांत जेवणांत भाग घेवचें पूण ह्या ग्रेस्त मनशाक कितें लाभलें वास मुखार आतां ग्रेस्त मनीस मेलो मेलो. आनी ताका वन पुरलो उरलो पाताळी वळवळ्यामध्ये असताना वडलांनी सांगलें सोरस प्रवळकनांतल्यांचें नांव खंय बरोवन आसा पाताळांत पाताळाच्या पुस्तकांत पळया पळया धाकले पळया हांवें काय तुमकां दुसरे धाकले दिवची गरज ना पळय पुस्तकांतच आसात धाकले आनी उपरांत वास पाताळी वळवळ्यामध्ये असताना ताणे आपले दोळे उबारले आणि पयस अब्रामाक आणि ताच्या कुशीनच बसून असलेल्या लाजराक ताणे देखलो आनी म्हळें आणि ताणे भोवमान म्हळे अब्राम बापा अब्राम बापा म्हजी बीर मोची म्हजी किंमत पाव हांगा ह्या उज्याच्या आंकड्यांत हांव वळवळता अब्रामान कितें म्हळें पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो आतां एक अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता पुता तुज्या जिणेंत तुवें कितले सुख भोगल्ले हांगा आतां फाटी तितलेंच पुरो तुज्या जिणेंत कितलें सुख तुवें भोगलां आतां जेजू कितें म्हणटा हांगा हाय तुमकां जेवण खावन प्रप्ती आय आसल्या. तुमकां जेवण खावन संवसारांत तृप्ती जडलेल्या न्हू तुमी बुकेतल्यात तुमी बुकेत येल्यात हाय तुमकां आतां हांगा हसतल्या जेवल्ले हांगा बरें बरें खावन मोठे जाल्ले बुकेत येल्यात आनी हाय तुमकां आतां हसतल्यांक हो हासूंक जाय न्ही गी हास्यंत पळोवंक जाय सकाळ तो सांज मस्त थोडें हांसूंकूच जाय पुरे हास्यंत जोक्स हास्यंत काले TV सिरियल हास्यंत न्ही गी आतां आमच्या थोड्यांक हांसून काड काले 2 घडयो हांसून काड थोड्यांच्या स्टेटसार पळयता हास्यंत आसा पूण हांगा हांसतल्यांक कितें राखण आसा तुमी दुखेस्त जावन रुदन अयो करतले नाका तरी आसा नाका ते खंय भायर वचून आसा नाकात हांगा सोम्या सोम्या सदांच संतोष पावा परतें हांव सांगता सोम्याक सांगाता घेवन तुमी आसतल्यात हांगा मात्र न्ही सरकारी आसतल्यात
पूण हेरांक काण घेवन तुमी आसतल्यात बोतलो काण घेवन ग्लास काण घेवन सुक्का कालें चिकन काण घेवन आनी कालें तंदुरी कोरी काण घेवन तें कितें जाता तें तुम्ही दुखेस्त जाऊन रुदान करतल्यात थोड्यांक कसो उडा आसता पळय आसो येता सांगता न्ही एक उलय दितना वयनींगी आमी आसोन काबाब खातले हांव आमी आसोन थंय घालें दुखेस्त जाऊन रुदान करतल्यात नाका हांगा आमकां आसुल्लें तिल्लें सादें पुरो थंय आमी आसोन नासोन कशें हांगा समेच्या पांयां ताळमे आसोन नासोन आसा तेंच भाग जोडचे खातीर नाका संवसारी रितीन संभ्रम या आचारान आनी कितें हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक पळय न्ही संवसारान शिफारस जाय शिफारस न्ही गी जायत्यांक शिफारस म्हजें नांव काडूंक ना म्हजें नांव सांगूंक ना थोडे पटी खंय एक पटी हांगा अशें मिसाचें सुकल्लें आसा मागीर म्हाका येवन कोणें सांगू म्हजें नांव उलो करूंक ना म्हणून हांगा चिटकाल्यात काल्यात पानां म्हाका सोमाक काडटना 2 सांगाता गेल्यात आनी म्हाका येवन मागीर विचारता म्हजें नांव उलो करूंक ना अरे तुजें तें सांग कोणाक कळटा बेसांव म्हजें ताचें काल आमी सगळ्यान घालें बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जियोंक म्हाका बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जियोंक म्हाका हांगा देखून तूं हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक लोक आतां शिफारस देखून थोड्यांक हांगा इल्ले बेस जाता फादर जेरी कोणाकच वयर दवरिना म्हणून ताणें काली केल्लीशी आळिलू सेवा केल्यार ताजें नांव काडलें हांव इतली व्हडली सेवा करता म्हजी कोणी नांव तूं काडिना नांव संदर्भाक न्ही धाकल्याक मात्र काडचें पूण हांगा शिफारस हे खातीर अशें नाकात शाबास म्हणून शाबासके खातीर सांग पावल म्हणटा न्ही गालात घरां बरोवन हांव स्वर 1:10 मनशांच्या शिफारसे खातीर मनशांच्या शाबासके खातीर हांव हें करिना म्हणटा आयका गालात घरां बरोवन हांव स्वर 1:10 तर आता कोणाक हांव मानवंक पळय तसो तुमकां मानूंक पळयता तसोलो दिसता मनशांक की देवाक मनशाक या देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडोवंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात शाबासकी म्हळें शिफारस जोडची म्हळें मनशांची शाबासकी थाळयो पेटची वाह वाह म्हणचे नाका आमकां कोणाची शिफारस कोणाची शिफारस तुका आनी म्हाका आमकां जाय ओ म्हजो पोत ओ म्हजो मोगास पोत ओ म्हाका मानवाला म्हणली शिफारस कोणा तो आयकोंक तुका आनी म्हाका आमकां मेळास ताजें हाय तुमकां शिफारस हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्ल्या लोकांतावन शिफारस घेतल्यान तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारलें आज पुगारी जे न्ही आज घरांत एकल्याक पुगारतना आनी एकल्याक पुगारिना जाल्यार मागीर ती पुगतात सगळो दीस पुग मागीर ये संवसाराक आशे तेल्यांक भाव बीन सर्गींच्या राजाक आशे तेल्यांक ही पुगू न्ही वारें घाल आतां वारें घालचें म्हळ्यार अर्थ कितें पुग्गे वारें घालनातले कशे आसतात चाट्टे आसात वय मू चप्पाटे आसता वय मू वारें घाल्यार वारें घालचें म्हळ्यार अर्थ तें वारें एक सुवेन तोपल्यार एक सुवी तोपल्यार तुका वयर दवरलें मागीर एक सुवी तोपली फट तूं घालें मागीर वारें घालूंक जाता मागीर परतून वारें घालें म्हळ्यार घालूंक जाता तशें जावचें नाका तुका आनी म्हाका आमच्या जिवितांत कोणें वारें घालचें कोणी पुगारचें कोणी शाबासकी उलोवची नाका वडवीक उलयता तो सम्याची वडवीक उलोव आतां हे जवळ पर्यंत आयकल्लें उतार तुमी सत मानल्यार मात्र आमी ह्या संवसारांत एक बरवसो दवरन एक पातयेनी दवरन एक विश्वास दवरून जियेता आनी तो बरवसो पुनर्जिवंतपणा विशयान हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता सांत पावलान कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 15 आनी वळ 12 आयका मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण आतां आत्म्यान मेल्ल्यांचें न्ही कुडीन मरून कोण अंतरल्यांत तांचें जिवंतपण परत जियोवचें पूण जिवंतपण आबा आज पयले फावटी तुमकां समजायलें गे म्हणून जिवंतपण म्हळ्यार परत जियोवचें पूण ताका म्हणटात पुनर्जिवंतपण कोणा सांगता पवित्र आत्म्यान तो उसारूंक लायलें गे म्हणून म्हाका तें पूण आमी संवसारांत जायतें पूण सोदता न्ही गे पूण हें पूण परत ससनाक जियोवचें
पूर्ण जावन आसा पुनर्जीवन पोवन तें जोडीचें जाल्यार उडोल कितें आमी आयकलां तें सगळें हांगासर आमी करीस. दुबळी म्हणून कांय बेजार करची नाका. रडोंक मेळ्ळ्यार आमी हांगा खावंक जेवंक ना म्हणून आमी बेजार करचे नाका. ह्या आमकां आमी क्रिस्ताचे फाटलावदार म्हणून द्वेश दितात म्हणून कश्ट दितात म्हणून दग दितात म्हणून या आमचो विमर्शो करून खोबऱ्यो करतात म्हणून चाडयो सांगतात म्हणून या आनी कितें कितें घडपांकन उलयतात म्हणून आमी कांय भियोवची गरज ना. आतां आयका ते पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो कोणाक? सांगा म्हाका, क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना म्हूण तुमच्या भितरल्या थोड्यांनी म्हणचे कशें? आतां जेजू जिवन जाला तर संवसारान जियेताना तो कसो जियेल्लो? येदोळ आमी आयकल्ल्याक पळय, येदोळ आमी देवाचें उतर आयकल्ल्याक कोणाच्या हातान पडून तो जियेल्लो? मनशाच्या हातान पडून गी बापाच्या हातान पडून? कोणाक मानवून तो जियेल्लो? मनशांक गी बापाक? तो संवसाराक आशेवन जियेल्लो गी खावंक ना? तो बुकेल्लो वय मू 40 दीस तो बुकेल्लो ताणेल्लो अरण्यात आसलो वय मू खावंक आसलें गी तो जेवंक गेल्लो गी? पळ्या पळ्या कशें जेजूच्या जिवितांत आनी संवसारांत ताका ग्रेस काय आसली गी? जेजू ग्रेस कांयत आसलोय, ग्रेस कुटमान जल्माल्लोय. पळय हें सगळें तुमी तर्जुमा म्हळ्यार असो सरी कर लक्ती कर आमी पळयचे. जेजू सारकें जिवीत संवसारांत तो आसलो तरी तो संवसार असो जो असवंजेला वस्व 17 वळ 20 जावन आयका. संवसारांत तो आसलो वय पूण संवसार असो तो न्हय जावन आसलो. आयका जॉन चॅप्टर 17 वर्स 20 जावन मुखार आयका. आमचे पासून मात्र हांव मागिना, बगर आमचे उतर आयकून म्हाका सत म्हणटल्या पासून ती हांव मागता. बापा ते समेस्त एक जावं, तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. बापा असो एकवट न्ही संवसार असो एकवट. 15व्या वळीत जावन आसा. आयका संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना, संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागाना, पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हूण हांव मागता. तावन कोट्यांत तावन या अधर्म्यांत तावन दुश्ट्यांत तावन तांकां राख म्हणून हांव मागता. जसो हांव संवसाराचो न्हय आयकलें? तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. संवसारांत तो आसलो पूण तो संवसार असो पूण आमी संवसारांत आसाव आनी संवसाराचेत जाल्या. हो संवसार माया भाव भयणी न्हू तात्कालीक. वो संवसार आसा न्ही संवसार खंयचेंय जावं दी जालें. कालचो दीस परत येताय, काल कितें पळयलें परत येताय पळोवंक, काल कितें आयकलें परत येताय, जालें गेलें आयचें गेलें फाल्यांचें पुराय येतात. ओ संवसार आमी वाचता जोवांच्या पयल्या पत्रांत वचून 2 वळ 17 1 John chapter 2 verse 17. संसार आनी ताचे वंदोनी हो अंतरतात, संवसार अंतरता ताचे वंदोनी अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो. पण देवाचे उतर सांगता देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. देखून संवसारांक आमी व्हरूंक आगी येतान हाडला गी संवसार येतान व्हरूंक आगी संवसार. ह्या संवसाराचे खंयचेय आमी हाडलां गी संवसार येताना व्हरूंक आगी खंयचेय सांगा? कितेंच ना, कितेंच ना. आनी तुजी कूड त्या संवसाराच्या मातयेन जाल्यार ती सही सोडून वचूंक मातयेक वय मू मातयेत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतानी आयिल्लो तूं कालीस पाटी वेतलो खाली सतानी आयिल्लो मातयेत आयिल्ली कूड सयत मातयेक सोडून दिवं का? संवसाराचे कोणूच कांयच कितेंच व्हरूंक शकना भाव भयणी ना. देखून हांवें तेका कितेंच ना आमचे मुळ्ळें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना. कोणूच हाडूंक शकना, कोणूच कांयच व्हरूंक शकना. पूण एक जिवन पोवन म्हणल्यार कितें म्हणल्यार आतां समजून घेवया. कित्याक जर मेल्ली जीवन जायनात तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जीवन जावंक ना, आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जीवन जावंक ना तर तुमचो भावार्थ व्यर्थ. देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आमच्या जिवंतपणाचेर न्ही जेजूच्या जिवंतपणाचेर. जेजू कितें जालो? शब्द मनीस जाल्लो. जेजू संवसाराक लब्ध नासतना आशय नासतना चिटका नासतना तो मरण पावल्यार सोसण्याच्या जिविताक कितें जाला? ते सोसण्याचें पूर्ण जिवीत जोडून तो पुनर्जीवन जाला.
देखून तुझं मग आमचं भावार्थ जेजूच्या पुनर्जीवन जाल्या जेजूच्या देखून हांगा आमी हें बाळक जेजू मुखार दवरना. तशें म्हणटा हांव नियाळ करतना तुमी आतां कोली विशयांत उलयतना भुरग्याक कोली विशयांत उलयतात की आतां व्हड जावन बरो सेंच्युरी मारिल्ल्या कोली विशयांत उलयतात. सांगा एक इंजिनियरा विशयांत बऱ्या इंजिनियरा विशयांत उलयतात. विश्वेश्वरय्यन पुरा KRS डॅम बांदला. तो भुरगो आसतना बांदुल्लो की मागीर बरें शिकोवन ताच्या बुद्वंतान व्हड जाल्ल्या उपरांत तुम्ही दाक्तर म्हणटात. भुरगो आसलो दाक्तर की शिकोवन मागीर व्हड जाल्ल्या उपरांत दाक्तर चिंता. तर ह्या चिंतपान तुमी जेजू कित्याक वळखनात. पळय तो बाळक जावन आसलो भुरगो जावन आसलो. भुरगो जेजू तेंपलांत ताका भेटयल्लो. 12 वर्सांच्या प्रायर तो भुरगो जावन आसतना देवळांत तो चुकलो वय सगळें वय. पूण आज तुवें आनी हांवें आमी कोणाक मुखार दवरून कोणाचेर दिश्ट लावन भुरग्या जेजूचेर दिश्ट लावन रावले आमी कितें जाता पुनर्जीवनपणाचो बरोसो उपदास जागी. सांगा भुरग्या जेजूचेर बाळक जेजूचेर आमी दीस दवरल्यार आमकां अभिषिक्त जाल्ल्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या जेजूची वळख जाता की. भुरग्या बाळक जेजूचेर आमी दीस लावन जियेल्यार अद्भुतां केल्या विस्मितां केल्या आश्चर्यां केल्या अजापां केल्या जेजू आमकां वळखून जाता की. सांगा मागीर कितल्या सलिसायन सोंप्या रितीन समजूनच्या रितीन आमी सांगता थोड्यांक नटवणा. देखीन वो भरोसो आसा जाल्यार मात्र जेजू मेलो जेजू जिवान जाला जेजू नव्या येतलो जेजू नव्या त्या जेजूक तूं सत मानताय तर तुजो भावार्थ बरोसो पातयेनी त्या जेजूचेर आसा वय तर त्या जेजू सवय एक दीस तूं आनी हांव आमी जिवंत उरतले ना तर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ व्यर्थ. तुम्ही आनीकी तुमच्या पातकांत तसं आसात. तितलेंच न्हय क्रिस्त थंय मरून गेल्ली सगळी नास जाल्ल्यान म्हण जालें. पळयांनी देखून आमी जिवंतपणाचो बरोसो कोणाक जिवन जाल्या जेजू थंय कोण सत मानतात तांकां पातकाच्या बॉक्सांनी कोणाक मेळ्ळा म्हणून ती सत मानतात. नाजाल्यार आमी आनीकी पातकांत आसा म्हूण जालें. आनी ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्त थंय आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सकटां प्रास चड निर्भागीपणाची. आमच्या जिणेक आनी संवसारी मनशाच्या जिणेक फरक कितें सांगा न्ही. आमच्या जिणेक क्रिस्ताक वळखून ह्या भावार्थान जिवन पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो जियेतल्यांक आनी संवसारांत जियेतल्यांक फरक कितें. संवसाराक आशिल्ले पर येदोळान सांगला न्ही की संवसारची दावलात ग्रेसकाय वडविकाय सन्मान मान मात्र न्ही सगळ्यांत हांव कितें पुरस्कार भोवमान. पण हांगा क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेले आमी कितें आशेवन आसा कसलो बरोसो दवरून आसा जिवंतपणाचो बरोसो दवरून आमी जिवन आसा. संवसारी जीव तुजी म्हणजे आमचे अंत्य जाता की ना जावंक आसा की ना. पूण ससनाच्या जिवितांत आमी जियेतले. आमी वाचता न्ही किर्तन 27:13 दावीद रायत म्हणटा जियेतल्यांच्या देशांत हांव सरस्वतीची स्तुती करूंक पावतलो म्हणलो बरोसो ताका आसा. ऐका Psalm 27:13. पूण हांव हें करेंच जाणा. आतां वो बरोसो म्हळ्यार वो विश्वास म्हळ्यार वो ही पातयेन म्हळ्यार वो ही भावार्थ म्हळ्यार वो कितें तें हांव करेंच जाणा. जियेतलेच्या देशांत सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो. जियेतल्यांचो देश खंयचो जियेतल्यांचो देश खंयचो. हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक सर्वां यात्रेक पयनार आसा पयनार. जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतल्या. जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतल्या. संवसार सांतल्या पूण आमच्या त्या विशवाच्या जाग्यार ससनाच्या जिविताक आमी पावतल्या. इल्लिरुदु नन्न मने इल्लिरुदु सुಮ್ಮನೆ ಮೇಲಿರುವುದು ನನ್ನ ಮನೆ ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನನ್ನ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ.
हे तुझ्या म्हज्या आमच्या मतीन कसताना आमी जिवानपणाचो बरोसो दोन जियोंक शकता. संवसाराक लाभ जाल्ल्यांक आनी आमकां फरक हो तांचो बरोसो तांचे पतीनी तांच्या दुडवाचेर ग्रेस्कायचेर जानवायाचेर आनी संवसारीक कुशालायचेर. पूण तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पतीनी विश्वास आतां मात्र न्ही सदां काळ उरच्या बाळच्या ससनाच्या जिविताचेर. आनी मानवी विसावी वळ पूण आतां निजाय की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतले उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. आमी आतां कोणाक पळोवन हो बरोसो दवरना सांता सांगते की जोनच्या शुभ वर्तमान अवस्व 3 आनी ओळ 13 जॉन 3:13 कितें म्हणटा. सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो मनशापोत शिवाय मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी कोणूच सर्गी सोडून गेल्लो ना. ताजेर आमचो भावार्थ ताजेर आमचो बरोसो ताजेर आमची पातये न्ही. कोण देवान आयला परत सोडून गेला. ताका पळोवन हो बरोसो ही पातये न्ही हो विश्वास दवन आमी जियेता. तर आमी सदांच सर्वस्पराक मुखार दवरन सर्वस्पराचेर पातयेनी दवरून आमी जियेता. आनी त्या दाळा उडोवला हांवें सांगलें तुज्यानी आमचें जिवीत कशें जातलें. न्हंयच्या वालच्या उदका देगेन लायलेल्या रुखा भशेन वेळार फळ दितलो. ताजी पानां पाचवी जावन आसतली मात्र न्ही केदींकच सुकची नात बावची नात. देखून आज आमी आत्मीक जिणेंत तशें सदां फुलुल्लीं फालेल्लीं मात्र न्ही जिवाळ जावन आसूंक जेजूच्या ह्या जिवंतपणाचो बरोसो दोन जियोंक आमकां वाट उक्ती जाल्या. असो भावार्थ आमी सांबाळया. आमचो विश्वास देवाचेर दवरया. मात न्ही जेजूक वळखून आनी चड आनी चड बापा पुता पवित्रात्म्याचे एकवटान जियोंक आमी करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन. उद्या वायना संगी भेटयता सोम्या आमचे हे जीवन स्वीकार तू कर म्हूण परता आमचे मागणे आराधन समर्पिता कष्टो समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कन्वेसाराय समर्पिता आमचे सर्व समर्पिता कष्टो समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कन्वेसाराय समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपद वेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आमानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पोयचेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा आमचो विश्वास भावार्थ बरोसो आनी पातयेनूय सदांच तुजेर दवरून तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमचो सुमी सोडवून दार वळखून सदांच ताजो मोग करूंक पाटलाव करूंक उजवाडांत आसून बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियोंक आनी ह्या संवसाराचो त्याग करून सदांच सर्गीच्या राजाक आशेवन जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपद वेदरण ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो न्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्द वरवीं तुवें सगळ्यांक रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी हांव खामच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 पवित्र
कारभाराचो सर्वेस परतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय. बापा कोरस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिती आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपले कुशीन कश्ट मरान सुसुकवेच्या उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही सुमेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमची पसत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सुसांग दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस घेयात आणि अंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षण मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करा. भावार्थ तसं गट परगट होऊया. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्या येतलो. बापा आजच्या मोरनासन ताच्या पुनः जेवणपणासो आमी भक्तीपण उडास करता हो जिवीत सोंडे सडवणची काल्स तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कोड्यान रगसवतीला आमी समेज तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देवपर जसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवंदा मोळकल्या भावार्थ आमचो भावाट घट कतीर कर त्याच एकवटान आमी जे शंकर त्याच प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकूळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कार मरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां सरस्परास सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मरणांतले सताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशयांतले तशेंच सर ताच्या मारेकार केसाच्या पिड्यो शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. देखून हे जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या हें भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या मतकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोणान सांबाळ तुमची येता राज वर्स येताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी ख्यास साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकातेन जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळये संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जीवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कासोतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. सूर्य तुजो मोग करता तुझ्या मोगात हांव जियेता. सूर्य तुजो मोग करता तुझ्या मोगात हांव जियेता. कांतीपोणी भक्तीपोणी तुझ्या सेवेन हांव रावता. कांतीपोणी भक्तीपोणी तुझ्या सेवेन हांव रावता. आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो भरवसो. आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो भरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सरासो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सरासो. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा आज तुझ्या उतरा मुखांतर तुवें सत आमकां उगडापें करून सर्गीची जाणवाय तुवें आमकां दिलें. सतां गुट मिस्त्यार तुवें आमकां उगडापें केलें. देखून ससण्याच्या जिविताचो भरवसो दवरून जिवंक सदांच तुका विश्वासी रावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी शेवच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या वावराचेर कामांचेर आनी हांगा येवन गेल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाची ओड